קשלו מוגע כללו קל זאתון הווה בוקטו זוקלו מוגע קשלו מוגע כללו קל זאתון הווה בוקטו זוקלו קל זן בוקלו מוגע תנלו מוגע סופלן תוג'ה אורון גלו Amen. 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 Amen
나서 주여 빈강과 예수님의 아들 나라와 설치의 사원이 성전에 주시옵니다. 아멘. आम्ही सर्व कुटुंबाची सेरी संगत मिळवून हे आमच्या नव्याचे तुझे विसणार आशीर्वाद मागू संगत जमल्या सम्या जेजू तुवे जे किते थोडीला ते मुनीस मुडीना जा म्हणून ते चांगला आहे. आज रोगी ते मृणाला सिंगी लग्न संस्कारा देखोतो वैसरला असता ताचेर त्याच्या कुटुंबाचेर तुझे विसणार आशीर्वाद आणावे. ताका फुडें आत्म्याची बरी भलायकी ताणें घेवंक असो सक्रामेंत पवित्र सदांस ताका आनी मृणालाक एकवटान सांबाळुनी आनी ह्या कुटुंबांत संतोश समाधान एकवट हाडुनी तुजे बेसांव ह्या कुटुंबाचे प्रत्येक जावन रोगिताचेर आनी मृणालीचेर आमी मागता. आयच्या दिसाची सहकारी बऱ्या तरान जावन तुजे बेसांव आमी मागता. तुझं पवित्रत्म ह्या घडये रोहिताचेर मृणालाचेर देवो येऊ दे आणि तांकां आशीर्वादीत करू दे. ताणी जडच्या सक्रमेंतात मरा पर्यंत तिरासनेन रावूंक आणि सदांच ताणी तुझो मोग करणं बऱ्या कुटांब बांधून काढणं ह्या समाजांत एक आदर्श कुटांब जायचे तांकां तुजे बसावून तुमकां राड मुखान वत म्हणून मागता.
तुझ्या लालेता ये
रंग तुझो आशेदा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताचे कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मोगाच्या मृणल आणि रोहित वडिलांचे आशीर्वाद घेऊन आज ह्या इगर्जेंत लग्न बेसांत एक जावंक तुम्ही आयल्यात. देवो ओ लग्नाचो सक्रामेंत तुम्ही घेत असताना तुमचेर आशीर्वाद घालूं म्हणून आम्ही मागता. आणि तशेंच एकामेकांक भास दिता आसतना काजारी जिवीत प्रारंभ करता आसतना
मोगाचे संतोषाचे सोसनिकायेचे खाजरी जिवीत जाऊ दी म्हणून आम्ही मागता. आता आम्ही केल्या सर्व पदकांक दूख धरून देवा पापा लागचे बोक्साने मागूया. सर्व पदवेदार देव आमची काकूत करू आणि आमची पदकां बोक्सून आमकां सस्नच्या जिविताक फावो. सर्व पदवेदार देवा रोहित आमचो भाव आणि मृणल आमची बहीण लग्न संस्कारांत आज एक वर्तली क्रिस्ती बाबार्थांत तांकां तिरकर आणि तांच्या लग्ना एकवटा वरवी तुझे पवित्र सभेच्या भुरग्यांची संख्या वाडय. आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवी तो खोरो देव तुझे सुवे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियता आणि राजवट चलयता ससनाच्या ससना. सां पावलून एफेसकरांक बरयल्ल्या पत्रांतले वचप. भावा भयणीनो, क्रिस्तान आमचो मोग केलो आणि आपणाकच आमचे पासून
देवाक मन वाले सुवासिक बलिदान कसो समर्पण दिलो पोतीनो क्रिस्तन पवित्र सभेसो मोग केलो तसे तुम्ही तुमच्या पोतीनेंचो मोग करा. पवित्र सभा तिबो मिरी वा दुसरे कसलेंस आयबो नसताना पवित्र आणि कथावेन जमच्याक आणि महिमेन परजळली एकानेक आपणाक जमच्याक क्रिस्तान तिका उदकान आणि उतरान दोनू शुद्ध केली आणि पवित्र केली आणि ताने आपणाकच तिका ओपून दिलो. हेश्वरी पतीनी जसो आपले कुडीसो ते मोग करतात तसो आपल्या पतीनेसो मोग करी जय. आपले पतीनेसो मोग करता तो आपणासू मोग करता. कोणी मनीस केदीस आपले कुडीसो द्वेष करिना बदला तिचे तो पालन पोषण करता. पवित्र सभेकी क्रिस्त हेच परी सलयता आम्ही ताचे कुडीचे संदे. पवित्र पुस्तकांत म्हणलेले असा दादलो आपल्या आवय बापायक सोडतलो आणि आपले पतीनेक एकवडतलो ती दोगांय एक कूड जातली. हे एक वड गुटाचे सत क्रिस्ताक आणि पवित्र सभेक ते लक्ती जाता म्हणूनही हांव सांगता. देवाचे उतार हे देवाचे उडकार.
सर्वेस पर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो। मातेवा परमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता। तवळ थोडे फारीस देव जेजू सरशी येवन ताका पारकोंच्या इराद्यान अशे सवाल करी लागले, खंयच्याय कारणा खातीर एका मनशान आपले बायलेक सोडयेत गी। जेजून ताका जाप दिली, आराम बरस रसनारान तांकां दादलो आनी बायलकन रसली अशें म्हणलें तुमी वाचलां न्हय गे। आनी ह्या कारणा पसत एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडतलो आनी आपले बायले थंय एकवटतलो, तीं दोगांय एक जीव जातलीं। देखून ह्या फुडां तीं दोगांनय बगार एकच। त्या पसत देवान कितें जोडी केला ते मनीस मोडी ना जावं। देवाचे उतर हे वाकडी तुका ख्रिस्ता। ख्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भवनो आनी भयणीनो आनी मोगाच्या रोहित आनी मृणाल दोगांय सोबीत दिसतात तुमी। सकाळीं काय फांत्यार सुरू गेला की बाय सरोंक वय संतोष बरी तुमी दिसतात। होस्त संतोष तुमच्या तोंडार आसुल्लो, आस्त पर्यंत तुमच्या जिवितांत तुमच्या कुटुंबांत आसूं दी म्हळ्या खातीर आमी सोमेस्त हांगा आज तुमच्या पसत मागोंक जमो जाल्यां। एक कलाकार आसलो, एक पिंतूरकरचो व्यक्ती आसलो आनी हो पिंतूरकरचो व्यक्ती जायती पिंतुरां ताणें सोडयल्लीं आनी भोव फमाद तो जाल्लो पिंतुरां सोडोवन। पूण हाका आनीकी खुशी नातली, म्हणजे हांवें संवसारांतलें भोव सोबीत पिंतूर येदोळ सोडोवंक ना, हांवें एक संवसारांतली भोव सोबीत संगत सोडोवंक जाय म्हणली ताजी आशा आसली। आनी ही आशा पूर्ण करचे खातीर तो एक संवसारांतली सोबीत संगत सोडोवंक निर्धार करता आनी जाग्या जाग्यांनी वचून सबार लोकांक तो भेटता। आनी एक दीस तो अशें वचून आसतना एक मोग दोगां मोग करणाराक तो भेटता आनी त्या मोग करणा लागी तो विचारता, संवसारांतली सोबीत संगत खंयची, सोबीत विशय खंयचो। त्या दाळा ती मोग करणारा म्हणटात संवसारांतली सोबीत संगत जावन आसा मोग। हां वय मोग जावन आसूंक पुरो, हें हांवें सोडोवयेत म्हूण चिंतून तो मुखार वता। आनी इल्लेशें मुखार वेताना ताका एकलो पाद्र्याब भेटता आनी तो पाद्र्याबा लागीं विचारता, पाद्र्याबा संवसारांतली सोबीत संगत खंयची, संवसारांत आसची सोबीत विशय खंयची। त्या दाळा तो पाद्र्याब म्हणटा संवसारांतली सोबीत संगत जावन आसा भावार्थ म्हणटा। हो चित्रकार चिंता वय जावन वचूंक पुरो, हांवें भावार्थ सोडोवयेत म्हूण चिंतून परतून तो मुखार वता। आनी ती कशें मुखार वताना ताका एकलो सोल्जर मेळटा आनी त्या सोल्जरा लागीं तो विचारता संवसारांत आसची भोव सोबीत संगत खंयची। तो सोल्जर येदोळ झुजांत झुजुल्लो तो म्हणटा संवसारांत आसची भोव सोबीत संगत जावन आसा शांती। आनी ह्या खातीर हो कलाकार चिंता हांवें शांती म्हज्या पिंतुरांत सोडोवयेत म्हूण चिंतून दीस बुडटना तो एका कुटुंबांत थंय वस्ती करूंक येता। आनी त्या कुटुंबांत थंय येता आसतना तो ताका बरें थंय स्वागत करतात आनी त्या कुटुंबांत तो पळयता। त्या कुटुंबांत सांजेचें मागणें जावन सगळीं सांगात बसतात, जेवतात, सगळीं सांगात मोगान आसलीं। त्या कुटुंबांत तो मोगी पळयता, त्या कुटुंबांत तो भावार्थी पळयता, त्या कुटुंबांत तो शांतीय पळयता आनी हो निश्चय करता संवसारांत आसची भोव सोबीत संगत जावन आसा काजारी जिवीत आनी कुटुंब। त्या खातीर हांवें बरें कुटुंब म्हज्या पिंतुरा वयर सोडोवंक जाय म्हूण चिंता। कंडी जावन मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आमी सर्वां वय म्हणटा हांव संवसारांत आसची भोव सोबीत संगत जावन आसा कुटुंब। आनी कुटुंबांत मोग आमी व्यक्त करता, सॅक्रिफीस आमी व्यक्त करता, शांती आमी व्यक्त करता आनी भावार्थी कुटुंबांत सुरूता जाता। मोगाच्या रोहित आनी मृणाल असलें कुटुंबा जिवीत बांदूंक काजराच्या सक्रामेंता मुखांत्र आज तुमी पयलें मेट करतात आनी ह्या मेटांत तुमचो जिवीत सड अर्थाबरीत आनी गुंडायेन भरलेलें जावंक जाय। तर अर्थाबरीत आनी गुंडायेन भरलेलें जावंक जाय तर हाचो अर्थ आनी गुंडाय खंय जावन येता, हाचो अर्थ आनी गुंडाय येवची पोवीत पुस्तकां तावन आनी इगर्ज मतेच्या शिकोवण येता। इगर्ज मतेची शिकोवण खासदारा विशयांत कितें सांगता, पयलीं आमी पोवीत पुस्तक वाचल्यार जणवयाच्या पुस्तकांत मुनियाच्या पुस्तकांत 30:1 अध्यायांत थंय म्हणटात सुगुणी पतिने विशयांत थंय सांगलां। मृणार हें तुका सुगुणी पतीण कोण जावन आसा, सुगुणी पतीण
मोत्यांप्रास ती मोल हातीक जावन आसा. तिजो पती तिचे वयर विश्वास दवरूंक सोदतलो आनी सुगुणी पतीन तिच्या पतीक केदाळे संतोष हाडून येतली. सुगुणी पतीन सकाळीं वेगी उठोवन घरचें सगळें काम पळयतली आनी सगळीं घरची जबाबदारी ती पळयतली. अशें जायत्यो संगती सुगुणे पतीन हे विशांत थंय बरयल्यात. हे आयकून रोहीत चिंतूंक बरो सगळी जबाबदारी मृणालाक मात्र म्हण खंडीत जावन न्हय आनी पती विशांत कितें आयकूंक मेळटा. आमी आयच्या पयल्या वाचपांत एपेसगारांक बरयल्ल्या पुस्तकांत पांचव्या अध्यायांत आमी वाचता पतीची जबाबदारी कितें, पतीन पतीनेचो कसो मोग करूंक जाय. थंय आमी आयकता कशें क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो तशें एका पतीन आपल्या पतीनेचो आनी कुटुंबाचो मोग करूंक जाय. आनी क्रिस्तान कसो आपल्या पवित्र सभेचो मोग केलो, आपणाकच ताणें दिलो, आपणाकच ताणें खाली केलो, आपणाकच सॅक्रिफीस जावन ताणें भेटयलो. रोहीत तुजी जबाबदारी हिस्स जावन आसा, आपणाकच तुवें खाली करून तुज्या कुटुंबा खातीर म्हणजे तुज्या पतीने खातीर आनी कुटुंबा खातीर दिवंक जाय. खाली करचें म्हळ्यार सॅक्रिफीस करचो. हें जावन आसा क्रिस्ती खासदारांचें पयलें लक्षण. क्रिस्ती खासदार हें जावन आसात सॅक्रिफिसांत भरिल्लीं. तुमचो मोग सॅक्रिफिसांत मात्र आटापून आसा. हो जावन आसा पयलें लक्षण. दुसरी सांगात जावन आसा तुमचो खासदार एक करार आनी सल्लो जावन आसा. करार म्हणटना तुमकां उडासांव येता, पोरणो सल्लो आनी नवो सल्लो. करार देवान इज्रायल परचे लागीं केल्लो सल्लो ह्या करार जावन आसा. करार आमी कसो समजून घेवं येता, आमी दिसभर त्या जिवितांत वापरचें. कॉन्ट्रॅक्ट, करार म्हळ्यार कॉन्ट्रॅक्ट. कॉन्ट्रॅक्टान कितें घडटा, दोन पार्ट आसतात, दोन पार्टी, एक आनी दोन. आनी दोन पार्टी थंय थंय जायत्यो लिगल बायंडींग आसतात. म्हणजे कशें करारांत जायत्यो संगती आसतात थंय, तशें काजरी एक करार जावन आसा. रोहीत आनी मृणाल तुमी ह्या करारांत आज एकवटल्यात. पोरण्या सोल्ल्यांतले देवा आनी इज्रायल परजे मदले करार. सबार पुटी इज्रायल परजा ह्या कराराक अविश्वासी जाली जाल्यारय तांचो करार तुटोंक ना. संवसारी कॉन्ट्रॅक्ट तीं तुटतात वा एकाचें काम मुग्धल्ल्यांच कॉन्ट्रॅक्ट मुग्ध जातात. पूण तुमचें काजर करार सल्लो अशें न्हय. एकामेकाक आज संतोश आसा देखून आमी सांगात रावता, फाल्यां आमकां इल्लेशें दूख भोगलें देखून हो करार मोडचो तशें न्हय. काजर जावन आसता आस्था पर्यांत आसुल्लो करार आस्था पर्यांत दूख ह्या सूख जाल्यारय तुमी सांगात रावंक आसा. हें जावन आसा दुसरी संगत, तुमचें काजर सल्लो आनी करार जावन आसा. आनी तिसरी संगत जावन आसा तुमचो काजर एक सक्रामेंत न्हय, सातवो सक्रामेंत काजर. सक्रामेंत म्हळ्यार कितें, सक्रामेंत देवाच्या कुर्पेची बायलीं खुणां जावन आसात. कशें येवकरिस्ताच्या सक्रामेंतांत आमकां दिसचो उंडो मात्र, आमकां दिसचो कुमगार मात्र, आनी हो कुमगार जेजूस जावन आसा. आमच्या दोळ्यांक दिसना जाल्यारय तो जेजू कुशीन इशारे करून दाखोवची खुणां जावन आसात. तुमचें काजर अशेंच सक्रामेंत. तुम्ही एकामेकां थंय मोग व्यक्त करतना देवा आनी पवित्र सभे थंय आसुल्लो मोग, जेजू आनी पवित्र सभे थंय आसुल्लो मोग तुमी व्यक्त करतात आनी जेजूस तुमच्या काजरी जिवितांत हजार जाता. त्या खातीर ह्यो तीन संगती तुमची काजरी जिवीत भोव अर्थाबरीत करतली. तुमी आमी सर्वां मोनीस जावन आसा आनी आमचे थंय उणेपण आसा. कितले अर्थाबरीत संगती आमी वांजेल्या तावन आनी इगर्ज मातेचे शिकवण येतावन आमी घेतल्यारय सबार पोटी आमच्या उणेपणाक लागून सबार चड उणें घडटात. आनी अशें घडटना तुमच्या काजरी जिवितांत तुमी कितें करूंक जाय, परतून तीन संगती. काजरी जिवितांत सोस्नीकाय आनी खालतेपण भोव गरजेचें. तुमच्या आवय बापाय लागीं वा आब माय लागीं विचारल्यार तांचे लागीं चड ग्रेस्त कांय नातली, सबार दिर्वें नातलें जावंक पुरो. जाल्यार कितल्या कश्टां दी तीं सांगात रावल्यांत, एकामेकां सांगात रावल्यांत थोडे पटी लढाई झगडें जातलें जावंक पुरो, जाल्यारय तांचो एकवटू तांणी तुटोंक ना. कित्याक म्हूण तांचे लागीं विचारल्यार एकच पप्पान या मम्मीन एक पटी वा आनी एक पटी सोस्नीकाय दाखयल्या वा खालतेपण दाखयलां. आनी खंयच्या काजरी जिवितांत सोस्नीकाय आनी खालतेपण आसा तें काजरी जिवीत यशस्वी जातलें म्हणून आमी सर्वां जाणाव आनी तुमी हांगा बसिल्लीं हाका साक्षी जावन आसात. त्या खातीर रोहीत आनी मृणाल खालती आनी सोस्नीक जावंक प्रयत्न करा. दुसरी संगत जावन आसा गीव इच अदर देयर स्पेस, म्हणजे एकामेकाक गौरव आनी समजून घेयात.
रोहित तू एका कुटुंबांत व्हड जाल्लें आनी मृणाल तूं आनी एका कुटुंबांत व्हड जाल्लें. तुमच्यो रिवाजो दुसऱ्यो दुसऱ्यो आसूंक पुरो, तुमची चिंची सकत दुसऱ्यो दुसऱ्यो आसूंक पुरो. त्या खातीर आसतावन तुमी सांगाता रावनासतना एकामेकाक गौरव दिया, एकामेकाक समजया. ते दळा तुमचें काजर यशस्वी जातलें, ते दळा तुमचें काजर जिवेत संतोष बरें जातलें. आनी अखेरचें तुमच्या काजर जिवितांत भोव गरजेची संगत मागणें आनी जेजूचें हाजीरपण. काजर जिवीत मागणें आनी जेजूचें हाजीरपण नातल्यार जू नातल्या जोता बरें. कशें जू पळयलां मग तुमी दोन रेड्याच्या पाटीर दवरतात, तें जू आसल्यार मात्र दोनी रेडे एक असल्याक वचोंक जातात, ना जाल्यार एक रेडो मुखार वेता एक रेडो फाटल्यान येता. तें जू दोगांकी सांगाता दवरता. काजर जिवितांत मागणें आनी जेजू जेजूचें हाजीरपण, तें तुमच्या काजर जिवितांत आसलें जू आसलें बरें. ते केदाळाय तुम्ही घट करूंक जाय. मागण्या वरवीं तुमच्या काजर जिवितांत हें जू तुमकां सांगात दवरता. त्या देखून कितलीं बिजी तुमी आसल्यार, कितलीं राटावळी तुमकां आसल्यार मागणें करूंक सुको नाका. सदांय दीस पडतो तेर्स आनी मुखार तुमकां भुरगीं जाताना तुमच्या भुरग्यांक भावार्थ शिकया, मागणें करूंक शिकया. ते दळा तुमच्या काजर जिवीत खंडीत जावन संतोश बरयत जातलें. उडास दवरा अखेरीक. तुमचें खासदार एक लौकीक मात्र न्हय, बगार तुमचें खासदार आत्मीक जावन आसा, तुमचें खासदार पवित्र जावन आसा, तुमचें खासदार आपोवणें आनी देवाचें योजन जावन आसा. हें योजन, हें आपोवणें खरेपणी आनी भक्तीपणी आनी अर्थाबरीत रितीन जियोंक जाय अशी कृपा आमी सुमेस्तां. ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार रोहीत आनी मृणाला खातीर मागया. आमेन. मोगाच्या इश्टानो, पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेले परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून धीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार ख्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यान आनी आतां एकामेकाक मरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळोवंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी गठाय दिता. ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे उचेर हांव तुमकां इसारता. रोहीत आनी मृणल कोणेंच भळ करिनासतना पूण अपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मनान लेखूंक तुमी तयार आसात. हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो आदरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे उजीर तुमची कबलात उसरात. हांव रोहीत तुका मृणाल म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुकान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण बस दिता. हांव मृणाल तुका रोहीत म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुकान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण बस दिता. तुमी पवित्र सभे उजीर एकामेकाक दिल्ल्या ती कबलात सरस्पर आपल्या धळपणान फेर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नाये. ह्यो मुद्यो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात
तांचेर सर्वेस्पोर आपलो आशीर्वाद घालूं। मृणाल, म्हज्या मोगाची आणि विश्वासपणाची खुणा म्हणून ही मुदी तुका दिता, बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्नाचे नावे। रोहित, मुझ्या मोगाची आणि विश्वासपणाची खुणा म्हण ही मुदी तुका दिता, बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्नाचे नावे। आमच्या सुम्यान एकामेकाचो मोग करा म्हण आमकां उपास देस दिला। त्या उपादेसा प्रमाणे जियोंक देवाचो स्वादर आमकां गरजेचो। तर सगळे पवित्र सभेप आसत प्रत्येक जावन आज लग्नान एकवटून सांगाता जियेवंक आणि आपलेच कुटुंबी जिवीत सारूंक वेतात त्या रोहित आणि मृणल पासत आणि सगळ्या काजारी जोड्यां पासत देवा लागी मागूया। त्या संसारात मोगाचे आणि एकवटाचे राज स्थापित करचा। तुवें भगिवंत पाप साहेबाक बिस्पांक या जगांक आणि धार्मिक भाव भयणीक विसलाय, तांचे या वावरान तांकां उर्बे बंद कर आणि तुझ्या मोगान बर म्हण मागता। बापा आमकां आयक, आमच्या बापा आमकां आयक। रोहित आणि मृणाला मदलो लग्न बांद तीर जाऊन दीस वेता वेता तांचो मदलो मोग सोडून वचूं आणि त्या पवित्र मोगाचे घोडसाणे ती सदांच दादोशी जाऊं म्हण मागता। रोहित आणि मृणाल सत्याच्या नीतीच्या मेटाने चलू, मोगाच्या आणि समाधानाच्या चिनयेंत परजळू आणि गुणेस्त भुरग्यांची आवय बापय जाऊन फुलो म्हण मागता। देवा, पती पत्रिणेचो एकवट क्रिस्ताक आणि पवित्र सभेक लग्ती जाता म्हण तुवें शिकयलाय। रोहित आणि मृणाल हांचो काजारी जिवीत असो संबंद जावं जेजू क्रिस्ताक आणि पवित्र सभेक आसच्या संबंधावरी अशे तांचे कुटुंब एकवटाचे आणि मोगाचे एक आदर्श कुटुंब जाव म्हण मागता। सगळ्या काजारी जोड्यांत मोग आणि विश्वास रास करू म्हण मागता। आज हांगासर लग्नात एकवटलेल्या व्हंकल्या नवऱ्याच्या आवय बापायचेर आणि तांच्या कुटुंबाच्या सोमेस्त संध्याचेर तुझो आशीर्वाद घाल। ती सगळी एकवटान रावून आणि माया मोगान जियो म्हण मागता। सर्वेस्परा तुझ्या पुताचे पवित्र सभेन माया मोग रास करू, पोती पोतीन एकामेकां थंय विश्वास सांबाळू अशें सगळीं क्रिस्ती परजां क्रिस्ताक साक्ष दिवं आणि क्रिस्ताचो मोग सोमेस्त तांच्या काळजांत रास करूं। जो जियेतान रास व्हड चलयता ससनाच्या ससनाक। आमेन। Thank you.
बापा खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखाणटा, कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुम्या वरवीं पवित्रत्म्याचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उब जाता। उदेंती तावन अस्तम ते पर्यान तुका एक निर्मळ भडणी करच्याक हे काशा परजा तूं जमयत आसाय। देखून बापा घालतेपणी आमी हे मागणें करता, तुज्या भेटोवच्याक आमी आदल्यान ती देणी त्याच पवित्र अत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रग जावच्याक तूं पवित्र कर। ताची साज्ञा पाळून आमी संस्कार समरमताव। तो पारे दिन जाले ते राती ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासोत समर्पणची। तेच परीन जेवण जातस ताणे काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सस्नी कराराचें हें रगत पातकांचें बोक्साणें मेळच्याक, तुमचे पासोत आनी सुमेस्त मनशा पासोत तें वारावतलें, हें म्हज्या उगडासा करात। भावार्था सोगोट परगटूया, आमचे सोडवणे पासो तुज्या पुतान सोसलेल्या कस्टमरनासो ताज्या अनन बरीत पुनर्जीवनपणासो आनी सरकार सोडण्यासो आमी भक्तीपणी उगडास करता, आनी हो तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा। देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता। जे बलयेन आपल्या मरणान आमच्या आमकां तुजी इस्तगात जोडल्या, तीस बाली आतां तुजी पवित्र सभायक तुका एकटां भेटयता, तिचेर तुजी दाळ इश्ट घाल, तुज्या पुताची कुडीन रगतान पोसताय तांकां, ताज्या पवित्रत्म्यान भर आनी जेजू सोवें एक कूड आनी एकत्म आमी जावंक निर्मी। तुका भेटयलेलें सस्नीक दान तो आमकां करूं, आनी अशें देवाचें मये बोब घेवन हांवकार मोरयेच्या सांजूजे तिच्या पतीच्या तुज्या भाग्यवंतर्मृतांनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त भक्तां सांगाता तुवें विंचून काडलेल्याच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो, तांचे विनवणीचो आदार आमकां सदांच आमकां निरंतर मेळटलो म्हणून आमी विश्वास दवरता। बापा, ह्या बली वरवीं आमकां तुजी इश्टगत मेळ्ळी, तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फाव कर म्हूण आमी मागता। तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाच्या आनी पेटा पावल आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पोवी सभेच्या समेस गवळ्या आनी मणियारा बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे संगती ह्या संवसारांत वाटसरी तुजे पोवी सभेक भवार्थान आनी प्रितीमोगान थीर कर। तुजे हुजीर तुवें एकट्यान केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी देन आयकून घे। कन्वया बापा, संवसारान शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय। आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुज्या इश्टागतीन त्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मैपासान तुज्या राज्यान घे, थंय आमी तुजी महिमा बघून सासनाक दादोशी जातल्या म्हण आमकां भरोसो आसा। क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उद्देश सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय।
ज्यास जेजू वरवे ज्यास जेजू संगता ज्यास जेजू तय पवित्रत्म छाय पुना सर्पोद्वेदार बापा सवंदनने वैभव तुका ससनाचा ससना आमच्या सोडंदराची आज्ञा मौनान दोरून ताणे शिकयलेले प्रार्थन दीर्घ भोवन मनोव्या प्रितीच्या भाऊ बहिणीनो या व्हंकले नवऱ्याचेर देवाचो आशिर्वाद कालतेपणी मागूया. लग्न संस्कारांत एकवटूंक बापान तांकां फावो केला तर तोसू तांकां मैपासान आपलो आदार दिवं सांबाळूं. दादलो आनी बायल करून मनशाक तुवें तुज्या सारक्या सोरसलोय आनी तांच्या एकवटाचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घालोय. आज लग्नाच्या संस्कारांत एकवटलेले हे व्हंकले पासत आमी लीनपणी हे मागणें करता तिचेर बापा आनी तिच्या जिविताच्या सांगात्याचेर तुजो सुभाम आशिर्वाद देवूं. हे वरवीं लग्ना बेसांत ती संतोशान सांगातेच जियेवं. भुरग्यां बाळांनी आपलें कुटुंब नेटोवं आनी तुजी पवित्र सभा वाडोवं. बापा सुखांत आनी ती दुखां सुखांत ती तुका वाखाणूं दुखांत तुका उलो मारूं वावरान तूं आदार दिवंक लागींच आसाय म्हूण तांकां संतोश भोगूं आनी तांच्या गरजांनी भार हाळू करूंक आनी तूं सदां हजीर आसाय म्हूण तांकां कळोवं. भावार्थाच्या जम्यांत ती तुका प्रार्थना करूं मनशां मोदें सदां आनी सगळे सुवातेर ती तुका साक्षी दिवं आनी शांती समाधानान जायती वर्सां ह्या संवसारांत सांगाती जेल्या उपरांत हांगा तांचे भोंवतणी एकठांय आसलेल्या इश्टां बराबर सर्गीच्या राजांत तुजें सुख भोग पावो क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हळें तुमकां शांती दिता शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिस्त घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय राजोड चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. Thank you.
ही देवाची शेळी संसाराचे फाप काढता ती शेळयेच्या जेवणाक आपल्यान ती सुभागी प्रीतीच्या बापा आमच्या बाबा आणि बहिणीच्या लग्ना दिसा जेजूच्या मासा रक्ताच्या जेवणा संतोष बरेत काळजान आम्ही वांटो घेतला. ह्या जेवणाचो फळ ह्या ओकले नवऱ्याच्या जिवितान दिसान दीस अदीक वाडय आणि तांचे कुटुंब खरे क्रिस्ती कुटुंब जावच्याक आम्ही सोमेस्त आनी तांकां माजत करूं. तूंच आमकां कुरपा दी हे आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो खाना नगरांत
लग्नांत होवळ्यो झालो वसू सोमी जेजू तुमच्या लग्नाच्या संतोषांत वांटो घेता तुमचेर आणि तुमच्या सैऱ्या धैर्यांचेर सुभाम आशीर्वाद तो घालो जेजून शेवट पर्यान पवित्र सभेसो आपले पोतिनीचो मोग केलो तोसू तुमची काळजां आपल्या मोगान निरंतरी भरो तुमच्या लग्ना बेसाच्या जिवितान सोम्या जेजूच्या पुनर्जीवनपणाक तुम्ही साक्षी दितल्यात तोसू जेजू पुनर्जीवनपणाच्या भरवशान तुमची काळजां सुखेस्त करो आणि हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमच्या सोमेस्तांचेर सर्व पदवीदार देव बाप पूत आणि पवित्रत्मो आशीर्वाद घालूं वसून येयात क्रिस्ताचे शांतीन हांव तुमकां धाडटां देवाची वडुकार नलच्या कुटुंबाच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटां फदलेन सी मेंडोन्सा म्हजो काजीन कार्मेलीत फ्रादर फ्रांसीस कार्मेल गुड्यार बिकरने घट्टे ताजो वाव दिवन आसा तशेंच फादर अनु फेर्नांडीस म्हज्या सांगा आतां एक वर्स इटलींत आसलो आतां गांवांत आयला देव बरें करूं तशेंच फादर जॉन बार्बोजा आमचो काजीन भाव हांगा पयलें प्रिंसिपल जावन आसलो फादर पॉल पिंटो ह्या कुटुंबाक मुस्तो प्रोत्साह दिवन आदलो विकारी जावन आसलो हांगासो तशेंच आज वांजेलाचेर नियाळ दिल्लो म्हजो नेव्यू डॉनी आनी आमचो विगार हांकां प्रत्येक रितीन देव बरें करूं म्हणा जाय सहायक विगारी आसलो पोर तांकां आनी आज प्रत्येक रितीन विगारांक देव बरें करूं म्हणटा कित्याक म्हळ्यार काल नोळ्या आनी पडोवन मस्त उदक भरिल्लें हांगा फिरगजीच्या सांद्या संगी ताणें आज इगर्ज रेडी केल्या देव बरें करूं विगार बापान हात तुझो मेळशी गी रीत
त्या बोटाख्या मोदी घालतोलो कबला दिवन जाणू रो जीवित शाबीत माग्या मी देवा लागी सोभाय तुझी हाँ पोलेता चंद्रा तारा गिल जे घालता आपुरबाय तुझी हाँ नी आलता सूर्या किरणा की थंडाय दिता सोभाय तुझी हाँ पोलेता चंद्रा तारा गिल जे घालता आपुरबाय तुझी हाँ नी आलता सूर्या किरणा की थंडाय दिता मुझा तू सावली जाऊन रावशी कुडीक मुझा तू उसवास जाऊन रावशी गी उत्या मोळपांत्या तुझ्या सत्कारा कमान गुंतला पावसान पावले ते शिंपडून फुलांचो सुवाद वांटला सोभाय तुझी हाँ पोळेता चंद्रा तारा गिल जे घालता आपुरबाय तुझी हाँ नी आलता सूर्या किरणा की थंडाय दिता सोभाय तुझी हाँ पोळेता चंद्रा तारा गिल जे घालता आपुरबाय तुझी